मातेवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. कोण एकलो मनीस पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो. तेन्ना ताणें आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांच्या हातांत आपली ग्रेसकाय अशी वांटून घाली. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 तालेंत आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपआपले कुवेती पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोलो तो रोकडोच गेलो आनी ते घेवन ताणें वेपार धंदो केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच पोरी 2 तालेंत घेतलोले ताणेंय आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काल बोलांदल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 तालेंत दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिल्ले, तर पोले हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाब्बास बऱ्या आनी विस्वाशी चाकरा. थोड्याच वस्तूंनी आपूण विस्वाशी म्हूण तुवें दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोले तोवूय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पोले हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाब्बास बऱ्या आनी विस्वाशी चाकरा. थोड्याच वस्तूंनी आपूण विस्वाशी म्हूण तुवें दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलोलो ताणेंय लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोपूंक नाय थंय तूं लिवताय आनी लुवंक नाय थंयचें तूं पुजायताय. देखून भिवून हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोलनीन पुरून हांवें लिपयलो. हो पोले तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपालून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळशी चाकरा, हांवें वोपूंक ना थंय हांव लिवतां आनी लुवंक ना थंयचें हांव पुजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो. परतून येतोच म्हजें तें त्या भायर कोलांतर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक देव आनीकूय दितलो आनी तांची बोर जातली. पूण नासलोल्यांचें आसा तेंय देव काडटलो. कित्याकूच उपकारो नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर कालोखांत उडयात. थंय सगळीं रुदन करून आनी दांत कोलकारून आसतलीं. देवाचें उतर हें.